मंगलाय तनोहरे विनायकं गुरुं भानुं ब्रह्मा विष्णु महेश्वरं सरस्वतीं प्रणोष्ये यमामृतात् दुर्गे स्मृता हर्षिभिः शमशेषजन्तो स्वस्ते स्मृता मतिमतिव शुभां ददाते दारिद्र्य यज्ञ भगवान की जय। अग्नि प्रदीपनम पंखा ठेवले त्या प्लॅस्टिकचा बघ त्यांना हवा द्यायची. आपलं जीवन थोडं काम असेल आपण ते कसं उत्साही गंगा सरितस्तथा आगच्छन्तु पवित्राणि पूजा काले सदा मम ब्रह्मा मुरारे त्रिपुरान्तकारे भानो शशि भूमि सुतो बुधश्च गुरोश्च शुक्र शनि राहु केतवः सर्वे ग्रह शांतिकरा भवन्तु सर्वे ग्रह मुद्रेमध्ये पकडायचं. एक एक संहिता श्वासोबत सोडायची. पहिली संहिता आहे धर्म अर्थ काम मोक्ष. या तिन्ही पुरुष चारही पुरुषांचं आम्ही अवलंबन करणार. आता सुगंधी द्रव्य लिकां विदधते पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिं प्रदां शारदां आर्दां यं कर्णीं यष्टिं जय देवी महादेवी महिषासुरमर्दिनी सुरेश्वरवरदेतारसंजीवनी जय देवी प्रसन्नवदने प्रसन्नवोसी निदासा द्वेषापासून सोडी थोडी गोपाशा अंबे तुझ वाचोने गुणपुरविलाशा. तुमकां दावर जाली पळय तेका आज कितें कशें कितें तुमी सेलिब्रेशन केलें तर तुमचें कशें कितें जाता गोशाळेन एकदम. जय श्रीराम गो संवर्धन केंद्र आमची ही गोशाळा ही सुरू जावन 10 वर्सां आज 10वो वर्धापन दिन आमी हांगा साजरो करता. 25 मे 2008 ह्या दिसा विविध आमचे गोभक्त यांच्या उपस्थितीत गायत्री महायज्ञ जाल्लो. तसो आज 2 कुंडी गायत्री महायज्ञ सकाळच्यान संपन्न जालो. वेगवेगळे गोभक्त वेगवेगळे संघटनेचे आमचे कार्यकर्ते याच्यात सहभागी जाल्ले वेगवेगळ्या भागांतल्यान. तर गोशाळा सुरू करपा फाटलो उद्देश असलो त्या वेळार जी परिस्थिती असली बिचोले हांगासर बेकायदेशीर कत्तलखान्याचेर धाड घालून आमी थंय 14 गोवंश सोडयल्लो आनी त्या गोवंशाच्या आधारे ही गोशाळा हांगा सुरू जाली. सबंद गोंयभर आमचो मुवमेंट चलता की गोवंशाची हत्या थांबप, रस्त्या वयले एक्सिडंट तांकां रेस्क्यू करप, उपचार करप आनी हांगा तेंचें संवर्धन करप. जवळ जवळ आमचे कडेन 25 कामगार आतां आसात, 2 वेटनरी असिस्टंट आनी इतर ऑफिसीन अशें म्हणून 30 लोक आतां काम करता गेली कितलींशीं वर्सां. आनी हे वेगवेगळ्या हायकोर्ट्सान आमचे 2 जनहीत याचिका आसा. त्याच प्रमाण JMFCनी आमी कोर्ट केसीस घालून हो प्रयत्न चालू आसा ह्या केंद्राच्या माध्यमांतल्यान की गायीची सुरक्षा करप, गायीचें रक्षण करप आनी त्या खातीर वेगवेगळ्या समाजांतल्या लोकांचो आमकां सहकार्य मेळटा. आमच्या ह्या गोसंवर्धन केंद्राक ऑनरेबल आमचे राज्यपाल गोंयच्या त्यांच्यांनी भेट दिवन त्यांच्यांनी एक गायी दत्तक घेतलेले असे वेगवेगळे मान्यवर असतात तांच्यांनी हांगाच्यान त्यांचो सहकार्य असतात. पूण दुःखदायक स्थिती म्हणजे सरकार आसा, विद्यमान सरकार आसा किंवा पयलींची सरकार आसली तांच्यांनी अजून गोरक्षणा खातीर जे ठोस अशी जी धोरण ठरोवंक जाय तें ठरोवंक ना, तांची भुमिका स्पश्ट ना आनी त्या खातीर एक प्रकारचें प्रोत्साहन सरकारच्यान ह्या खाटीकांक आनी गो हत्या करणाऱ्यांक मेळटा. आतां पर्यंत आमकां इतले आमचेर अडचणी आयले, आमचेर गोरक्षकांचेर हल्ले जाले पूण सरकारान तेजी खंयच दखल घेवंक ना, खंयच आमकां न्याय मेळोंक ना. आज पर्यंत आमकां वेळोवेळी कोर्टांत वचचें पडलें आनी कोर्टा द्वारे आमकां हे गोश्टी कायदो कितें आसा हो दाखोवन दिवचो पडलो. आमचे कडेन जवळ जवळ 113 बैल ह्या 2013 हायकोर्ट ऑर्डरी प्रमाणे उजगांव ह्या कत्तलखान्याचेर जेन्ना आमी केस केली, तक्रार केली तेन्ना 113 बैल आमच्या कडेन हँडओवर केले. पूण जो चारा पाण्याची जी वेवस्था आसा त्या खातीर सरकार कडल्यान जो आमकां सहकार्य जाय तें आज पर्यंत जाय तशें मेळना.
खंय तरी अडवणूक जाता आनी अधिकाऱ्यांचेरूय थोडोसो दबाव आसा आनी त्या खातीर केंद्राक जे सरकारचे आर्थीक सहाय्य आसा तें मेळपाक आजून पर्यंत आमकां खूब अडचणी येता. लोकांच्या सहकार्याचेर हें सगळें कार्य चालू आसा आनी मोठो सहभाग मेळटा. आज आमकां आनंद जाता 10 वर्सां आमी एक संघर्शांतल्यान ही गोशाळा फुडें आयिल्ली आसा आनी हो संघर्श फुडें आमचो सरकारी यंत्रणा आनी इतरां बरोबर चालूच रावतलो आनी त्या खातीर आमी आज यत्न केल्लो आनी यत्नांतल्यान एक प्रेरणा आनी देवा कडेन मागणी केल्या की गायची सुरक्षा हांगा गोंयान गोवंश हत्याबंदी कायदो येवपा खातीर आमी सगळे कार्यरत आसा आनी ते येणाऱ्या काळात आमचो हो मुवमेंट आनीक तीव्र करतले आनी लोकां पर्यंत लोकजागृती करपा खातीर आमी प्रयत्न करतले.